आमचे ह्या पावसाचें ही सगळीं जे पावसान जे आमकां कॉलां जाल्या ही कॉलां आमकां आमी जून जुलय ऑगस्ट आनी हो पावस हे पावटी पयलो आयलो 15 दीस पयलो आयलो तेन्ना ही कॉलां रिकॉर्ड ना म्हणल्यार तेन्ना आमकां भरपूर त्रास जाले कित्याक पयलीं सायक्लोनीक डिप्रेशन जावन तो पावस येयल्लो आनी ती जायतीं कॉलां जालीं आनी ही मेन कॉलां म्हणल्यार जून जुलय ऑगस्ट ही आतां आमची कॉलां आमी रिकॉर्ड केल्ली झाडां पडल्या ते 3 म्हयन्यांची 112 ही झाडांचीच आनी दुसरी कॉल आहा हांव मेन म्हणटा ती झाडां सांगता ओके आनी झाडांची एमर्जन्सी कॉल जावन आमकां लॉस ते प्रॉपर्टी लॉस जाला 12,04,902 रुपीज ही आमी रिकॉर्ड केल्ली आनी प्रॉपर्टी आमी सेव केल्ली आहा 65,98,600 रुपीज ही आमी सेव प्रॉपर्टी सेव आनी हेच म्हयन्यांनी हे 3 म्हयन्यांनी दुसरी कॉल जाल्ली आहा फायराची ओके फायराची कॉलाक आमकां लॉस प्रॉपर्टी लॉस जाल्या 10,60,000 आनी प्रॉपर्टी आमी सेव केल्या